आमेन. प्रेज द लॉर्ड. बोसा आज कशा आहात तुम्ही? देवा खरं का भावार्थाविषयी चड आमी आयकोन आयिल्ल्यान तशें भावार्थ कंटिन्यू करया. टॉपिक तेंत दिल्लें. ओके, हांगा आमी जुआंचो अध्याय पळयल्यार 6वो अध्याय. जुआंच्या 6व्या अध्यायांत आमी पळयल्यार जेजू व्हडलें कासार हें करता न्ही, काळें करता. वय 5,000 लोकांक गम्मत जेवण दिता. जेजूचो उद्देश तुमी पळोवंक गेल्यार लोकांनी खावन गम्मत आसाचे म्हूण जेजूचो उद्देश न्ही, पूण जेजू थंयसून शिकोवंक खातीर आयिल्ले ते. म्हळ्यार जेजूचे उतार आयकोंक ते जाणा जावंक थोडे आयिल्ले आनी थोडे आपूण आयिल्ले. कालें हांगा बरें जाता म्हणून आयिल्ले. जेजू बरें कालें करता, पिडा गुण करता, आमकां जाय जाल्लें सगळें दिता म्हणून आयिल्ले. अशें जाताना आमी तुमी पळोवंक गेल्यार त्या 6व्या अध्यायांत इल्लो वेळ जाल्ल्यान पळया 25वें वाक्य. 25वें वाक्य तुमी पळोवंक गेल्यार जेजू लोकांक सरोवराचे पेले तडीर मेळ्ळो. हें आचार्यां जाल्या मागीर परते आतां मेळ्ळो. तेन्ना ते ताचे लागीं म्हणाले, मेस्त्री तूं हांगा केदाळ आयलोय? जेजून जाप दिली, सतच हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात तुमी कुणा देखल्यो देखून न्ही, बगार दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून. खंयच्या खाले उंडे केल्ले देखून तुमी आतां म्हाका सोदून आसात. एक कॅटेगरीचे हे. आतां फस्ट ही कॅटेगरी पळय, म्हळ्यार आमी खंय आसा म्हूण जायचे. आमी खंय आसा म्हूण जायचे. आतां देखून पळया हे येतात, येवन पुरा खावन वतात. तांचो उद्देश काले म्हळ्यार हेचे उंडे मेळटात, गम्मत मेळटा, ताकाच ते येवचे. त्याच उद्देशान जेजू सरशीन येवचे. आज असले व्यक्ती जायतले मेळटात आमकां पळोवंक. आमी जर तर देवाच्या उतराची खरी वळख ना जाल्यार काण जाता कोत्तागी. जर तर ह्या खातीर जेजू सरशीन आमी जर तर आयल्या जाल्यार तुमी पळयल्या त्याच उतरान जेजू हांगा सांगता, नाश जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही, बगार वावुरा तुमी सासणीक जिणेक बळता तसल्या खाणा खातीर. आज आमी कित्याक आयल्या हांगा? खंयच्या सासनाक बालच्या तसल्या खाणा खातीर आयल्या गी नाश जावच्या तसल्या खाणा खातीर आयल्या? ओके, बारी बरें. देवा करगा तुमकां गोत्त आसा, तुमी देवाच्या उतरांत आसल्या वरवीं सांगतात. आज जायतो लोक जेजू सरशीन थंय कितलो 5,000 म्हळ्यार 15,000. आतां कालें जालो म्हळ्यार उरल्ल्यांक कोणाक पुरो तांणी आपूण हाडलें कोण ना. आतां 5,000 घट्ट जेवून गेल्लो आपल्या तांणी तांच्या कुटुंबां सांगोणें. थंय गेल्यार कान जाता, बरें जाता, घर मेळटा, थंय गेल्यार विजा मेळटा, थंय गेल्यार कालें मेळटा, पुरा अमेरिकाचो पासपोर्ट मेळटा, पुरा मेळटा म्हणून आनी 5,000 दादलेच जायत खंय. आनी बायल मनशां ते जाल्यार खंय डबल हांगाय बायल मनशाचो दादले मनीसून. तशें म्हणटाना दादले मनीस 5,000 जाल्यार बायल मनीस कितले जातीत? 15,000 जातीत. आनी तांणी आतां आपूण हाडली बायल मनशां 15,000, दादले परते 5,000 जाल्यार ते 10,000 म्हळ्यार 30-40,000 लोक जायत. आनी आतां जेजू तांकां सक्तांगी पळोवन सांगता, तुमी काल्याक आयल्यात म्हळ्यार नाश जावच्या खाणापासून तुमी आयिल्ल्यात. जेजूची हरएक जेजू वपारी मुखार उलयतालो त्या लोकां कडेन. जेजू खंयच्या वपारी खंयच्या विशयान तो उलोवन आसलो? सर्गीच्या राजा विशयान. कांय जेजून गई म्हणी सांगलां गे तुमकां 2 स्टोरी घर मेळटा सांगो ना न्ही. आज आमी कित्याक येता? आमचे पळया हांगा आज भावार्था विशयान आमी आयिल्ले आनी अशें वेतात. आनी जेजू सांगता तुमी हाचे खातीर वावुरचे न्ही, तुमी खंयच्या पासून वावुरचे? सासनाक ससनीक जीव दिता. ह्या ससनाचे कालें वय ससनाक बळटा तसलें खाण. हें खाण तुमकां मनशापूर दिता म्हळ्यार जेजू तुमकां दिता. आनी जेजू ताच्या विशयान सांगूंक सुरू करता. देवाक कशाला आमी कितें करीचे, तूं कळ्ळें कुणा करताय म्हूण ते क्वेश्चन विचारतात. ते दाळा ते कालें म्हणटात म्हळ्यार ते जेजू तांकां म्हणटा. कालें म्हणटा जेजू,
जेजू म्हणटा बापाक मेसोवचें काम आमी कितें गरजे म्हूण ते विचारताना जेजू म्हणटा बापान धाडलेल्याक तुम्ही सतमणी जाय हेंच. आणि जेजू सांगता हांव तो सरकार जावन देवून आयिल्लो उंडो हे पुरा सांगता कितले जण आसात 25,000 वयर 30,000 वयर लोक आसा. आता तांकां पुरो हें सांगता. हें सांगिल्लेंत ते आयकतात आनी कालें करतात. म्हळ्यार हें विपारीत जालें हें कोणें आयकोवचें म्हणून पुरा सोन्न येतात. जेजू खंयच्या विशयां बाळटा तसल्या काना विशयांत उलयतना थंय कोणी ना पुरा सोन्न गेल्यात. कोणी ना मोगाच्या भाऊ भयणीनो जेजू एकलोच तूं. आनी तुम्ही पळयल्यार हांगा एक उतार आसा 66 वाक्य. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले साबार जण ताचो सांगात सांडून फाटीं परतले. तेय गेले. आनी जेजू ते दळा विचारता आतां कोणी ना ते थोडे आतां जेजूचे शीस आसात. म्हळ्यार नाच जायना तसले खाणा पळय जेजून दिता. जेजू म्हणटा हांवूच सरकार जावन देवून आयिल्लो उंडो हांवूच जिवो उंडो हें सांगतना म्हळ्यार सस्तीक जिवी तुमकां मेळटा. मनीस उलयता तें खंयच्याकी उपकारा पडना. तें पुरा सांगून जाल्लेंत आतां पेद्रू थंयच्यान घुंवण पळयता. पेद्रू विचारता आनी शिसांक विचारता तुमी म्हाका सोन्न येतात गे तुमी येतात गे. आनी सिमांव पेद्रूची जाप पळया. म्हळ्यार सिमांव पेद्रू ताका जाप दिली सोम्या आमी कोणा सरशी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सास्तीक जिविताची तुमचो देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सतमणला आनी आमकां खात्री आसा. ओके हें जाय जाल्लें. आतां 2 कॅटेगरीचे पळयले. आतां जेजू सरशीन कोणी ना. जर तर जेजूची उतरां सर्गीच्या राजा विशान जर तर हांगा उलयल्यार कोणी आसना. आज सर्गीच्या राजा विशांत उलोवंकूच उलयनात. जाकोबाचें पत्र चॅप्टर 4 वर्स नंबर 4 कालें म्हणटा म्हळ्यार संसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार संसाराची इश्टगात म्हळ्यार कालें आमी आज देवा सरशीन ताकाच येता. जर तर आमी देवा सरशीन कितलें ताका येता जाल्यार तें तुमी मागिल्ले वरवीं मेळचें न्ही. देव तें दिता. कित्याक म्हळ्यार देवाचें ऑलरेडी येवजन आसा कोणाक कालें दिचें म्हणून तें देव दिता. जर तर तुम्ही ताचीत म्हाका आणखी जायजे म्हणून जर तर तुम्ही मागतात जाल्यार देवाचे तुम्ही दुस्मान जातात. देवाचे दुस्मान जाल्यार आमी देवातून पयस गेल्या म्हणल्यार देवाच्या मुखार आमकां उलोवंक जायना उबे रावंक जायना. म्हळ्यार तें देवाचें नितीवंतपण कितें आसा पळय तें आमकां मेळना. देवाचे दुस्मान जाल्ल्यांक देवाचें नितीवंतपण मेळटा. खाल्याक आमी आयल्या तशें जाल्यार. आनी पळया हें जाल्लेंत आतां पेद्रू कळ्ळें. पेद्रूक कालें गॅरंटी आहलें गोत्ता की. पेद्रूक कालें गॅरंटी आहलें म्हळ्यार जेजूक जर हांवें स्विकार केल्यार म्हाका कालें बेनिफीट मेळटा म्हूण ताका गोत्ता आहलें. ताका तो म्हणटा ना सोम्या आमी वचना आमी खंयी वचना. तुवें आमकां कांय दिना जाल्यार न्ही उंडो दिना जाल्यार न्ही. ताच्या म्हळ्यार तें त्या काळजांत जावन आयिल्लें. आमी वचना सोम्या तुका सोन. म्हळ्यार जेजू तावन कालें म्हळ्यार आसा पातकांचें बोक्साणें आसा म्हूण ताका कोत्तालें. जेजू थंय पातकांचें बोक्साणें आसा. जेजू थंय सास्तीक जिवीत आसा म्हूण ताका कोत्तालें. जेजू थंय बापाक आनी आमकां कालें आहलें दुस्मान काय आहली. ही जेजू कालें करता समाकरण सोडटा हें पेद्रूक कोत्ता आहलें. आनी जेजू कडेन एक गिफ्ट आसा कालें पवित्रोत्मो. हो पवित्रोत्मो जेजू कडेन आसा आनी हो म्हाका दिता. हें कोणाक गोत्तालें म्हळ्यार पेद्रू गोत्तालें. ताकाच म्हणटा पेद्रू तुजे लागीं आसा सास्तीक जिविताची उतरां आनी तूं देवाचो भाग्यवंत म्हूण हांव जाणा आसा. आमी वचना सोम्या तुका सोन. आनी हें गोत्ता कालें ताका म्हळ्यार पळया हें आमकां कळाचें. आज उद्देश एंत जावन आसा. हें तुमी पळय पातकांचें बोक्साणें म्हळ्यार कालें पातकांचें बोक्साणें. पातकांचें बोक्साणें म्हळ्यार तुमी पळयल्यार रोमाकारांत बरयल्या तुमी काड्या जाय जाल्यार रोमाकारांत बरयल्ल्या 5व्या अध्यायांत आमी पळयल्यार 12वें वाक्य आमी काड्या.
ओके पळया तर एका मनशा वरवीं संवसारान पाताक भितर सरले आणि त्या पातका बराबर मोरणे आयले अशें सर्व मनशांनी पाताक आदारले जाल्यार मोर्न सगळ्या मनशा कुळार चेर विस्तारले म्हळ्यार हे पाताक आतां वडोल जावन भाऊ काले म्हणून आल्लो स्तुती आराधना वेळार म्हणून आल्लो पाताक हे एक पाताक कोणाचे आदाव आमचो आब आनी माय ताच्या मागीर कोणाचे पाताक आमची पातकां मस्त आसात आमी करता न्ही आजय मस्तुपटी आमकां चिन्नांनी करता शब्दांनी करता आमी मिसा वेळा पयले म्हणटा आणि उतरांनी आमी पातकां करता देखून हे पाताक काडूंक आतां जेजू कितें म्हणटा त्या आरिगारा देवून हाडटाना ताका म्हणटा तुजी पातकां तुका भोगसली हे मस्तू हे एक व्हडलें गिफ्ट ताका पातकां भोगसिलें जेजूक ती एक कालें आसा पदवी आसा म्हणून पेद्रूक गोत्ता आसलें म्हळ्यार म्हजी पयल्यांची पातकां हांवें आतां करची आनी मुखारी करची पातकां सगळीं भोगसूंक पदवी आसचो एकलो मात्र जेजू देखून हे पेद्रूक क्लियरली गोत्तालें आनी ओ भावार्थ ओ नीज जावन भावार्थ जेजू खातीर जेजूच्या लागीं आमी कित्याक येजे म्हळ्यार ह्या पासत आमी येजे आनी सस्तीक जिवीत ताका आमकां व्हरून पवयता म्हणून पेद्रूक गॅरंटी आहलें बेश्टें ताका पापसाहेब करूं ना पयलो आज आमी पळोवंक गेल्यार आमी हांगा पळयचे मस्त आमी जागृत जायचे आनी ही शिकोवन दिनात आज ही शिकोवन ना सस्तीक जिविता विशयान शिकोवन ना खंयची शिकोवन मेळटा आमकां आज उलयल्यार आशिर्वादां काले आशिर्वादां काडून खंय वचूंक जाता कितली जर तूं पळय ग्रेस्त काय तुका कितली जर तर मेळटा तितले तूं देवातान पयस येता जाल्यार ती काल्याक आमकां आशिर्वाद तस जाल्यार काल्याक आमकां आशिर्वाद काल्याक जायचे तुम्ही हांगा तुम्ही आयल्यार येना जाल्यार देवाक जे कितें योजना तें देव दितात सकाळी उजवाडून हांगा उजवाडला तुम्ही मागयल्ल्यान हांगा आयिल्ल्यान न्ही पूण हे सस्तीक जिवीत मेळचें एक्चुअली ते उजवाड नासता रावचें पुरो देवाचें योजन हे सस्तीक जिविताचें काम देवाचेंत जावन आसा देखून हरियेकल्यान ही सस्तीक जिवीत जोडी जाय देवाची खुशी कितें म्हळ्यार देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो ताचेर कोण बाबार्थ दवरता तांणी हरियेकल्यान सस्तीक जिवीत जोडी जाय म्हणून बापाची खुशी न्हे ही जावन आसा आतां हरियेकल्यांनी कालें केलें सस्तीक जिवीत हरियेकल्यांक मेळटा हे पेद्रूक गॅरंटी आहलें आनी कोण बाबार्थी आसात पळय वडोल आमी आयकोन आसलीं आब्राम आनी कोण मोइजे दानियल दावीद काले आब्राम काले आनी आमी तांणी जायतले आतां तो म्हणालो जायतली ताका ताचो गांव तो सोडून गेलो आनी तो खंय वचून रावलो टेंटान ताका जायतले आस्त आसली मोरी माई हांवें एक ध्यान केल्ल्या प्रकार ती एक दुबळी कुटुंबांतली न्ही साधारण एक मिडियम हे धाडो ह्यो जेजू आयलो पळय तिचो बोंगोस्तोळ जालो आमी जेजू आयल्यार आमकां पुरा बरें जायचें म्हणून आमी येता उणें न्ही जावन जेजू कोणाक ते येता तांचो बोंगोस्तोळ उतू जाता ह्या संवसारांत कोणाक भायल्यांक पळोवंक मात्र बोंगोस्तोळ आतां म्हाका मोरयेचो बोंगोस्तोळ दिसता मोरी मात्र पळय ती खंय आहा म्हळ्यार सरकार आसा वडोल भाऊ काले म्हणलो तो खंय आसा सरकार आसा सरकार जावन परते ताका त्या गांवाक वचोंक जाय की मोरये मायक काले म्हळ्यार ती पयलींची परिस्थिती आहा पळय ती तिका गलीज कोणाची परिस्थिती ती जावन आसली तिका थंय वचोंक नाका हे कश्ट जाल्यार तिका संतोष आब्रामाक तशें तूं ताका जायत ताच्या गांवांत जायतलें ताका आसलें आनी तो परतून फाटीं वचोंक साध्य जाल्लें गी हांगा टेंटांत काय गती ना टेंटांत रावतना कोणी जीव आसलो कोणी म्हणे आमच्या लेकार आमी बारी हुशार न्ही तकले आतां आमच्या लेखाचो खंय येता आमच्या लेकार पिशेपण आमी कालें करता सीधा फाटी वेती आसल्या पूण तो वचना कित्याक म्हळ्यार तो सर्ग अनुभव करनासा आनी तुमी पळयल्यार आमकां ह्या पेद्रूक एक गोत्ता आसलें कित्याक म्हळ्यार ही देवाची सकस जावन आसा देवातोन आयिल्लो ह्योत्तू जावन आसा आनी देवा आनी आमचे मदलो तो एक मनस्ताप सामा करूंक आयिल्लो म्हणून पेद्रूक गोत्ता आसलें देखून तुमी पळोवंक गेल्यार देखून पेद्रूची एकच आशा सोन वचना सोमी आमी एकच कितले कश्ट काले मेळना जेजू ताचे आतां
चिंता आम्ही पुरा धांवताना हांगा थंय पुरा आता 11 जण गेल्ले जेजूचे 11+1 12 तो सोड्या ताणें जेजूक नेकार केलो तूं गेलो म्हणून सोड्या त्या जेजू थंय गेल्ल्याक हांगा काय म्हणे एक घर म्हणी जेजून कर्ण दिलें पळोवलो एक जेजू आमच्या लेकार आले आसा गे एक घर म्हणी तांकां दिलें तांची भुरगीं म्हणी एक विजा म्हणी कर्ण दिली की जेजू फॉरीन वचून इतले बोंगा तांकां खार बंगलो म्हणी काय मेळ्ळो की मागीर आमी घाल्याक येता जेजू सरशीन आमी आज चिंतेचें पडटा पळया तेंता हांवें सांगचें कालें म्हळ्यार आनी ताका एक कळी जाल्लें कालें म्हळ्यार देवा आनी त्या मनशा मदलो संबंध एक करूंक उसू जेजू आयलो म्हळ्यार जेजू फाल्यां मरता आमकां जाल्यार देवाच्या उतरां मुखांतर कळटा आज आयकूंक कोणी तयार ना हे सताचें उतार आयकूंक कोणी तयार ना ताकाच हरियेकलांचे काळजां मोना उक्ती जायचे म्हूण म्हाकाच तुमी आज बंगलो दिता घर दिता तें दिता हें दिता तुमचे आस्त पाटी येता तुमकां कोणेक तुमी लुकसाण जालां तुमकां पयशे पाटी येतात जेजू तें दिवंकूच येवना खंय जेजून तेले मागोवंक मागोना जेजून खंय बायबलान तेले मागोवंकूच मागोना तुमकां आस्त पाटी येता हें पुरा तुमची बायल पाटी येता तुमचो घोव पाटी येता काले बायल पाटी येता देवाचे उतराची कोणाक खरी वळख ना म्हळ्यार कोणाक तुम्ही पळोवंक गेल्यार कोणाक देवाचे नितीवंतपणा विशांत वळख ना देवाचे नितीवंतपण आसा पळय काले रायचियसनेस ऑफ गॉड हें कोणाक गोत्तू ना तांकां समाधानान जिवंक साथ दितना हें त्या आब्रामाक त्या मोइजेक ताच्या सिसांक गोत्ता आसले देखून ते पळया ताका आमी पळोवंक गेल्यार हांगा एक आसा आमकां आतां पळया हांगा रोमाकारान बरयल्लो 5वो अध्याय पळया भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडला आतां तांणी कालें केलें हे जेजू क्रिस्ताचेर तांणी भावार्थ दवरलो खंयच्या पासत म्हळ्यार हे नितीवंतपणा पासत बेश्टें खार दिता बंगलो दिता म्हूण न्ही हे नितीवंतपण देवा मुखार उबें रावंक म्हाका योग्यता मेळ्ळ्या हांवें खाली जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरल्यार जालें हें देवान जेजू क्रिस्ता मुखांतर म्हाका दिलां कितलें सुबीत आसा हें म्हळ्यार जेजूचें कालें मरण जेजूचें यातन जेजूचें पुनर्जिवनपण हें सगळें जेजून करूंक हांवें कालें करचें ताचेर भावार्थ दवरचो आतां हें नितीवंतपण तुमी जोडलां हें मेळटा जेजू तावन आयल्यार तांकां हें गोत्ता आहलें कितें दवरलें न्ही हें एक आत्मीक कालें म्हणटात गिफ्ट आत्मीक रितीन व्हडलें फळ नितीवंतपणाचें फळ हें मेळ्ळें देखून तांचो एकच उद्देश देवाक मेसून जिवेचें हांवें कालें जाल्यार न्ही आमी देवाक मेसून जियेचें देवाक मेसून जियेचें देवाक मेसून जियेचें पवित्रोत्म तांकां मेळ्ळो आतां तांकां गोतालें पेद्रू कोण आसा लागीं वचूं सोम्या तुजे लागीं आसात सासनीक जिविताची उतरां पवित्रोत्म तुजेड आसा पुरा तुजेड आसा तांणी तो अणभव केलो ऑलरेडी पेद्रून सुकलो जावं पुरो सुकलो जाल्यार ताणें जेजूक अणभव केला आनी पळया हे नितीवंतपण होगडावणो जो म्हूण ताची एक आशा हे नितीवंतपण आमकां हाचे विशय गोत्तू ना आमकां पवित्रान दिला हें गोत्ता गी कितल्या जाणांक गोत्ता आमी उलोवचें म्हाका गोत्तू नासलें म्हाका 33 इयर्स मुसर म्हाका गोत्तू नासलें आतां सॉरी 34 इयर्स मुसर गोत्तू नासलें आतां 3.5-4 वर्सां जालीं कळोवन हें देवान पवित्रानांत हें आसा म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें आमच्या पवित्रानांत हें देवान दिल्लें आमकां ही गरज माता हें दिवंक आशेता ही गरज मातेचो उद्देश हें पूण हें आज परगट जायना उतार आनी तुमी पळोवंक गेल्यार आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त उदेशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता आमच्या लेकार खालें म्हळ्यार आमी सांगलें नोडोल आतां तुमी पळोवंक पळयत आब्राम टेंटान जियेता पूण आब्राम शांतीन जियेता कित्याक म्हळ्यार
ओडू ग्रेस्त काय ताका मेळ्ळ्या आमच्या लेकार घाले म्हळ्यार आमी घाले म्हळ्यार संवसाराक हेम करचें तांचें तितलें ती बारी खामार आसा. काल एकलो म्हजो भाऊ तो म्हणालो तुजो डॅडा मँगळूर कामाक येतालो न्ही रे एक त्या फारिंगी पेट्यान एक 25 सेंट्स जागो म्हणे काडलेले आज तुज्या डॅडा कोणाक आपटूंक जायनातले म्हणालो. म्हळ्यार व्हडलो ग्रेस्त जात्यात तुमी म्हळ्यार आज डॅडा ऑलरेडी ग्रेस्त म्हळ्यार म्हळ्यार म्हाका कन्विक्शन आसल्यार हांवें सांगलें तुजो डॅडा ऑलरेडी ग्रेस्त सगळें कुटाम जेजूक जाणा जाला म्हळ्यार तितल्यान खंयची ग्रेस्त काय आज हें काल देवान कित्या म्हळ्यार ताका धाडिल्लेंत आज हें सांगूंक कोणा मागोतून ही ग्रेस्त काय अब्रामाक गोत्ता आसलें ही ग्रेस्त काय मोइजेक गोत्ता आसलें मोइजे म्हणालो उडोलो त्या फारावरायची दुने वय दुयेक मेळिल्लो पोस्को आतां रायत कोणी सोन येतात एक मारले तक्षण ताका आणखी आता इन्फ्लुएन्स करणं खालेंय करी येतालें पूण तो धांवता ताचे म्हळ्यार पळय देवाचेर अखंड भावार्थ ताचे थंय आसता अखंड भावार्थ आनी तो देवाच्या हरएक उतराक तो काल जाता तितलो सादो मनीस खंय तो मोइजे म्हळ्यार सादो म्हळ्यार आमच्या लेकार न्ही देवा लेकार देवाच्या उतराक हरएका उतराक पाळो दिवन देवाच्या उतरा प्रकार सोलचो कित्याक वता गे तो ताकाय देवाचेर विशेष भावार्थ आसलो आनी तोय सांगता एब्रेवकारान बरयल्ल्या पत्रांत कालें म्हणटा तो 11व्या अध्यायान तुमी काडल्यार पळय 25वे वाक्य तुमी पळयल्यार कोट्या कर्णांनी मेळता 11वो अध्याय 25वें वाक्य कोट्या कर्ण्यांनी मेळता ते क्षणिक सुख भोगचे प्रास देवाच्या लोकां सांगाता कष्ट दग्ध भोगूंक तो तयार जालो इजिप्तांतले धन संपत्ते प्रास देवान मागलेल्याक मेळतात ते कष्ट कितल्या की वर्ती ग्रेस्त काय म्हूण ताणें लेखले आनी फुटल्या इनामाचेर खंयचें इनाम तें नितीवंतपण सर्ग आमी खंयच्या इनामाचेर दिश्ट घालून चलता संवसाराचें इनाम पळय ह्या खंयच्या इनामाचेर आपली दिश्ट लायली भावार्थान ताणें इजिप्ताचो गांव सोडलो कालें म्हळ्यार देवान ताचेर कालें सांगलें तुमकां एक गांव दिता खंयचो कानान गांव ताणें सोडलो हांगा जायतलें ताका आसलें पूण ताका एक कितें आसलें म्हळ्यार पळया ताका एक भितर एक संतोष समाधान आसलें आनी पळया शांती नासुल्लो तो ह्या एक हे इनाम ताका गोत्ता आसले वरवीं देवाचें नितीवंतपण ताका गोत्ता आसले वरवीं हे भावार्थान जावचें जायते हें बेश्टें सोदल्यार हांगा थंय मेळना हांगा तुमकां जेजू क्रिस्ताचेर कोण भावार्थ दवरता खंयचे वयर जेजून कितें केलां त्या कुर्सार सगळें म्हज्या पासत हांवें मोराज जाल्लें हें जेजून केलां म्हणून तुमी खाली भावार्थ दवरल्यार हें नितीवंतपण मेळटा आत्म्याक मेळटा कूड आनी प्राण आसा कूड आनी मोन तें इल्लें फायट आसा तें जाल्लें तितलें देवाच्या उतरांत ध्यान करता कूड आनी प्राणी त्या बॉक्सा भितर येता आमी आयकल्लें न्हे हे टिकेदाळ आमी आयकल्लें मुल्कीन आमी आयकल्लें प्राण आत्मो बचाव जालो पूण देवाची उतरां आयकताना एक व्हडलें फायट आसा पूण खंडीत आत्मो केदाळ बचाव जाता त्या कूड आनी प्राणी खंडीत बचाव जाता देवाची उतरां आमकां सस्नीक जिविताक कुशीनंत आपूण व्हरतात ओके आसूं तें आनी आतां पळया हे दुसरें वाक्य व्हेरी इम्पॉर्टंट आमी आतां आसलेल्या कुरपेच्या पावंडार आमी पावाशें आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तान उडाक दवरा कोणें आमकां वाट वेल्ली खंयचे आज आमकां त्या धर्माक कुरपा मेळ्ळ्या न्ही देवाची कुरपा आतां नितीवंतपण मेळ्ळां न्ही आतां देवा मुखार रावून तूं उबें रावूंक योग्य सर्गाक एंट्री जावंक योग्य पातकाच्या बॉक्सान आतां आमी पळोवंक कशें म्हळ्यार जेजू बरी आसा देवा मुखार आतां देव म्हाका पळयताना जेजूक पळयल्ले बरी दिसता जेजू थंय कांय पाताक हाडले ना जेजू थंय कांय शिराप हाडले कांय ताणें सूख केल्या की ना एक जालें आतां तें ना जाल्यार थंय कोणें हेचें नितीवंतपण वडोल भाव म्हणटालो नितीवंत म्हणलो कोणी ना रोमाकारान बरयल्या 3ऱ्या अध्यायात 23वें वाक्य कोणी ना आतां हांगा जेजूक आमी स्विकार केल्ले वरवीं आतां येंत पळय हे कोणें
ही वाटवेली जेजू क्रिस्तान ही आमकां कुरपा मेळ्ळ्या पळय, ही कुरपा मेळिल्ली जेजू क्रिस्ता मुखांत. आतां काय जालें, आमी जेजूक स्विकार केले. आता जेजू म्हज्या अंतस्करणांत आल्ले बरी. देव म्हाका पळयताना जेजू बरी दिसता. जेजू बरी दिसताना भितर आयलो, पाताक ना, सर्गाक एंट्री जावं. जेजू केदाळे येवशे भायर केदाळे येवे, तो इगी न्ही, काही इसार जे म्हणा बापायडे. आमी एंट्री जाले. आनी कितें जालें, जेजूक स्विकार केल्ले बरी जेजू सोत्मो कोणा भितर आयलो, देवा सोत्मो मुजे भितर आसा. परत एंट्री जावंक चान्स आसा. ताच्या मागीर काले आसा देवाचें नितीवंतपण मेळ्ळें. आता जेजूक ऑलरेडी तो देवूच जाल्ल्यान तें नितीवंतपण ताचेर आसा. पुरा खान जालें, मुजें जालें. हें कोणा मुखांतर आमकां मेळ्ळें? जेजू क्रिस्ता मुखांतर मात्र मेळटा. हें सर्गाक वचोंक आनी जायत्यो वाटयो पुरो दाखयता. थोडे तुमी इल्लें जागरूक जायच. आज देव आमचे कडेन उलोवन आसा परतून. सर्गा वचों एंट्री म्हळ्यार देव. जेजू कोण? देवाचो पूत. पेद्रून सांगला नाही, ओडोल तुम्ही ऐकालाय, तू देवाचो भाग्यवंत म्हणून आमी जाणा आसा. आनी हे एंट्री जावं, भितर वचोंक भायर वचोंक, भितर वचोंक भायर येवंक आमकां एक योग्यता मेळ्ळी. हे जेजू क्रिस्ता मुखांतर मात्र जाला. आमी आतां कुरपा, आमकां ही कुरपा. कोणेय म्हणी खाले हात पाय मारले की हांगा, कोणेय कश्ट काडले की काही येना. इतलें फ्री मेळोन आनी थोडी तें करा, हें करा, 25 काले कॅस काडून दिया. आनी थोडे म्हणटात तुमी थंय गेल्यार तुमकां खंय गेल्यार न्ही, तुमी घरा बसले जेजूत तूं तुमचो सोम्या आनी धनी म्हणून तुमी स्विकार केल्यार तुमकां कालें जाता. म्हळ्यार अरे आमच्या सत्तेन पवित्रकायेची जिणी जियोंक कोणाकी साथ दिना. तूं पवित्रपणान जिये, पाता करनाका, पाता करनाका म्हळ्यार हांवें तुमकां सांगल्यार जायना. तुमचे थंय जेजू क्रिस्ताक तुमी केदाळा सोम्या आनी धनी म्हणून स्विकार करतात पळय, तुमकां पवित्रोत्म मेळटा. पवित्रोत्म मेळ्ळ्या मागीर तो कालें करता म्हळ्यार तुमकां सता कुशीन तो आपूण व्हरता. ही कुरपा हें पुरा आमी काय म्हाका पवित्रोत्म दी, तुमच्या कोणाच्या माथ्यार हात धरून हांवें पवित्रोत्म दिवंक जायना. कशें पवित्रोत्म दिवचो? जेजूक मात्र साथ दी. आनी हें जेजू क्रिस्त उदेश ह्यो पवित्रोत्म मेळ्ळ्यार मात्र हांगा थंय वचोन कॅन्डल पेटयल्यार पवित्रोत्म मेळना. आज आमी कालें करना आसा. काल्याक आमी येता. त्या 15 कितले हजार लोक आयिल्ले हुंड्याक नाच जावच्या खाना पासत आमी जावून आसा. आनी कालें की सांगता तुमी हें केल्यार हें सामा जाता. काल्याक लागून आमी विचारलें, तूं थंय काल्या गेल्लोय. ताका तो म्हणालो म्हजें लायफूच स्टार्ट जाल्लें थंय जावन. खंयचें लायफ? म्हाका बरें म्हजें फ्युचर सेट जाल्लें. हांवें ते विशयांत उलयना सायबा, हांव सर्गींच्या फ्युचरा विशयांत उलोवन आसा म्हळें. कालें म्हणटा आज काल्याक आमी आराधना केचें, काल्याक स्तुती कर. म्हजें थंय परतून येतात, काल्याक येतात. म्हजें लायफ स्टार्ट जाल्लें थंय जावन. पूण सस्तीक जिविता विशयान गोतून तुजें लायफ स्टार्ट जाल्लें खंय जावन म्हळ्यार जेजू तावन खंडीत इगर्जी मते तावनूच तुजें लायफ स्टार्ट जाला. पूण खंयचें लायफ तें? आत्मीक रितीन तुका सर्गाक एंट्री मेळ्ळी पवित्र स्थाना मुखांतर. तूं देवाचो पूत जालोय. एक्चुअली तुजी आवय बापूय आसली, पोदर मोदर नासली, तांणी स्विकार केला जेजू. हें कोणाय न्ही, आमी तुवें मागणें केल्ल्यान आमी हातपाय मारल्यान न्ही, हें देवाचें देणें जावन आसा. ताका आमकां तें आमकां एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2ऱ्या अध्यायान आमकां क्लियरली थंय पवित्रोत्म सांगता. एफेसकारांक बरयल्ल्या अध्याय 8वें वाक्य तुमी पळयल्यार पळया, ताचेर विश्वास दवरले वरवीं. एफेसकारांक बरयल्लो 2रो अध्याय 8वें वाक्य. ताचेर विश्वास दवरले वरवीं तुमकां सोडवून लाभल्या जाल्यार ताच्या दयेन जाल्लें काम. कोणाच्या? देवाच्या दयेन. जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरले वरवीं आमकां सोडवून लाभल्या. आता हें देवाच्या दयेन जाल्लें काम फुकट देणें जाल्ल्यान तुमकां दिल्लें. देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें. तुमी सांगचें नाका कोणी हांवें मागल्ले वरवीं म्हाका मेळ्ळां. मागल्ले वरवीं काही मेळना. हें पुरो मेळना. कांय मेळात नाचोवचें जाय, कांय मेळात ते देवान दिना. देव नाचायचें दिना. देवान दिवचें कालें म्हळ्यार ससनाक उरचें मात्र उडासतोरा. नाचोवचें दिवचें कोणें म्हळ्यार आनी एकलो आसा, ताणें दिवचें. तो हांगा तेनेंत भायर आसा, गोवन उंत आसा. तुमी चिंती नाका. येताना ताचे इल्लें टच मेळ्ळ्यार पुरो, मागीर तो दिता. आज हांव थंय रेतीरे गेल्ल्यान हें म्हाका व्हडलें आज हांवें हें दौडलें घर बांदलां. कशें कोत्ता? कशें म्हळ्यार म्हज्या भावाचें आस्त पुरो हांवें भितर घालून बांदिल्लें.
तें गोतून आनेक आलें म्हणजे हांव धैर्य तिरे गेल्ल्या वरवीं मेळ्ळें. आमकां आमी काजार जाता न्हय, देव एक आलोचन दिवना. कित्याक म्हणल्यार आमी त्याच कॅटेगरींत आसा आल्लो. आज देवान म्हाका आलोचन दिवची. आमकां दोगां भुरगीं आसतात न्हय, आमी तांकां बरें करून शिकयता. ओके आसूं दी, बरें शिकयल्यार बरें, कोणी शिकयना. पूण तांणी आमचे संगात आसाचे म्हूण की तांणी पयस आसाचे म्हूण आमी तांकां आमी कालें करता. आमी हांगा देवाडे मागूंक येता, सोम्या म्हजे तावन एक ताका पयस कर तेंय आसूं दी, हांव हांगा आसूं. आज आमच्या पुरांच्या कुटुंबांत खाली एक आवय बापय रायवून एकलोच. थोडी आमचे म्हाका बेजार जाता तांच्या घरा येताना. कोण निनात, पयशे कितले पयशे कालें करचे, घरा कोण निना. अशें हें मागिल्ले वरवीं मेळना. खंयचें सर्ग कोणी हात पांय वयर घालना मागल्यार, हात आनी पांय दोनी वयर करना मागल्यार हें मेळना. ही देवाची कृपा जावन आसा. देवाची कृपा जावन आसा. ओके, विश्वास दवरले वरवीं देवान तुमकां दिल्ले फुकट देणे जाल्ल्यान तुमच्या वावुंटेचो फोड म्हूण तुमी कोणेय बाळाय उलोवंक नजो. वय आमी देवाचेंच आतांचें काम. क्रिस्ता जेजू थंय आमी बरे आदारान जियेजय. क्रिस्ता जेजू थंय रावून आमी बरे आदारान जियेजय. तुजी बरी कामांय तुका सर्गा पूण व्हरना, पूण क्रिस्ता जेजू थंय रावून तूं बरे आदारताय पळय, ताका इनाम आसा. ताका इनाम आसा. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक्सक्यूज ना. आमी विंचून काडलेली वैगी न्हय. आमी जल्मात म्हणून तुका आलें क्रिस्तांव न्हय, जल्मात म्हणून आमकां पुरा कोत्ता न्हय. क्रिस्त हांव तशें जाल्यार क्रिस्ता विशयान पुरा कोत्ता म्हण आमकां एक्सक्यूज ना. आमी सांगूंकूच ना. आमी बरी कामां जेजू थंय रावून मात्र करीचे. जेजू थंय म्हळ्यार कालें जेजूचे मोन, जेजूचे आलोचन, देवाची खुशी कितें पळय तें जावन आसा जेजू क्रिस्त म्हळ्यार. अशें हें जेजू क्रिस्ता मुखांतर त्या कुरपेच्या फावंडाक आमी फावोवंक कोण कोत्ताय? जेजू मात्र. ताचें मरण, ताचें कश्ट, ताचें यातन. जर तर तुजी बरी कामां तुका सर्गाक व्हरता जाल्यार जेजू सर्ग सोडून ह्या संवसाराक आयिल्लो निरार्थक, ताका व्हॅल्यूच ना. आसा गी तुजी बरी कामां तुका सर्गाक व्हरता. सक्काळी बरी कामां करतात, सक्काळी करतात. करनात गी करतात. एकली करतात. अक्रिस्तांव पोर एक एक्झाम्पल तुम्ही ऐकाला बरो. आमच्यात घरा लागशिल्लो तो एक बोटू. ताचे दू एक पिडाक आहे. ती पिडाक 75 लाख खर्च. तुम्ही आणतो बरो पळोवंक बरो युट्यूबार फेसबुकार आनी बरो आयिल्ले. सो तांणी त्या अणभवार्थ्यान एक मेसेज घाली. ताका चड येवनात, पयशे येवनात, एक कलेक्शन चड येवना. मागीर तित्त मेसेज एकल्या मापल्यान घाली. मापल्यान घाल्लीत पयशे 75 लाख कावार जाले म्हणून हांवें आयकलें. म्हळ्यार म्हाका म्हजी बायल म्हणाली 75 लाख कावार जाले. तांणी बरी कामां करनात करतात. तांकां जाल्यार देवाचे उतार आमी दी जाल्ले. आमकां सदांय न्हीत 20 जाल्या मागीर खाले म्हणटात पाद्र्याक. वचा शुभ अर्थ परगट करा म्हूण. आमी कितली परगट केल्या आमच्या ओके देवाच्या उतरा मुखांतर आमकां सांगूंक जायना, एक्सप्रेस करूंक जायना. आमच्या जिविता मुखांतर म्हणे आमी परगट केल्या. फाल्यां तांकां दर निसारना देव, आमकां इसारता. सक्काळी क्रिस्तांवचे हांगा आसात न्हय तुमी आनी आमी. फस्ट म्हाका इसारता, तूं बारी शर्माव दिवन आसलो न्हय तुका म्हाका पयलें. मागीर तुमकां सर्वांक हांगा बसुल्ल्या तुमी पुरो हांगा आसची क्रिस्तांव तुने बसून कितली शुभ वार्ता परगट केल्या. तांकां एंट्री आसूं पुरो मागोतो देवाची येवजण खालें. पूण आमकां ये पळय फावंडर आमकां पावशें वाटवेली जेजू क्रिस्तान एक आत्मीक आमकां गिफ्ट देवान पुरा धर्माक दिला. आनी पळया आनी ताचेच उद्देशी देवा सोबे आमकां वैभव लाभतलो. आतां देवा सोबे आमकां वैभव कोणा मुखांतर मेळ्ळो? हे जेजू क्रिस्ता मुखांत हें पुरा पळय आमी कितें ध्यान केल्लें आज तेंत मेळोन आसा. वैभव लाभतलो तितलेंत न्हय, आमच्या कश्टान वरां ते आमी संतोष पावता. आज आमच्या कश्टान वरां ते आमी संतोष पावता. पळया आनी कितें आसा, कित्याक कश्टान वरां सोंसणीकाय वाट व्हरतात. सोंसणीकाय आमची तिरासान पारखूंक पावता आनी तिरासान आमच्या बरोवशाचें मूळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणा. म्हळ्यार हें गिफ्टच. आज जेजू क्रिस्ताचेर आमी भावार्थ नितीवंतपणाचो पळ. रोमाकारां बरोयलो 5 अध्याय वाक्य 3 पळया तितलेंच न्हय, आमच्या कश्टान वरां ते आमी संतोष पावता. आज तुमी पळयलें आतां पावलू सिलास बंदेंत आसात. कितले कश्ट न्ही वैगी न्ही.
आमकां असले कश्ट म्हणी खंय आयल्यात येवना पूण ते संतोशान आसले की पावलो तो गामेली जावन शिकल्लो ताका जेजूची शिकोवन जाल्यार इल्ली या पावलाची इल्ली कश्ट उयगी न्ही कित्याक म्हळ्यार तो गामेले जावन शिकलो धर्मशास्त्र आनी पुरा रेडी जेजूक शिकप ना आमी उलोवचें पूण तितलो तो ग्रेस्त मनीस ताचेर जाय जाल्लें पुरा आसलें आतां कांय येना तुम्ही फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो म्हणटा काले म्हणटा 4:12 तो म्हणटा पळया कितले एक खालतीपण मोगाच्या भाऊ भयणीनो कितले एक खंय जावन मेळ्ळें हे गिफ्ट हे जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलें जियेल्ल्यांक जेजू सोमी आनी धनी म्हणून जियेल्ल्यांक हे गिफ्ट आज आमकां कश्ट म्हणटाना जेजूय नाका ताचे विशयीच नाका आमी जेजूचें नांव सांगूंक कितलें धैर्य पावता भायर वचून जेजू विशयान सांगोंक सोडा अणभावार्थ आमच्या कुटुंबांत आमी जेजूचें नांव कितले फावटी आमी उलो मारता कितलें सांगता जेजूचे शुभ वार्ता कोणाक आमी सांगता हे आमी चिंतीत जाळे फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र 4 अध्याय पळया आनी 12वें वाक्य पळया तो म्हणटा दुर्बळ काय न्ही जिवोंक हांव जाणा ग्रेस्त काय न्ही जिवोंक हांव जाणा सगळ्यान आनी सर्व परिस्थितींनी दादोशी जावंक आनी उपाशी पडोवंक हांव शिकला गरजे तितलें आसोवन जिवोवचें वारसानेन जिवोवचें सगळें म्हाका कळटा म्हाका बळ दितल्या सोवें सर्व संगती करूंक हांव सकता कोण दिता बळ दितलो कोण जेजूच तें जेजून आमकां वाट वेल्या मुखार हे कितलें सुबीत आज आमची एक अवस्था म्हणी पळयल्यार कश्ट इल्ले कश्ट आयल्यार म्हणी इगर्जी त्या रेतीर मंदिरांत दत्त पडता काल्याक रेतीर मंदिरांत पडचें जेजूक जाणा जावंक नाहीत न्ही नी जावन एकलो म्हणी जेजूक जाणा जावंक येतात की कितले जाण येतात तुम्ही पळयलें तें 5,000 आमी म्हणाले 40,000 जायत दारले म्हणी 5,000 बायल मनशां 10,000 आमचे एक एस्टिमेट आतांच्या पळोवंक गेल्यार आनी तशें जाल्यार मागीर तांणी परतून तांकां हांकां सांगून खंडीत बायल मनशां भारी हुशार सांगच्यात कितलीं जाणां आयिल्लीं खंयच्याक जेजू तूं सांगता तुम्ही नाच जाता जाल्यार उंड्या पासत तुम्ही आयिल्ल्यात म्हणून आज जेजूक जाणा जायचे जेजूच्या त्या पुनर्जीवनपणांत जेजूच्या त्या मरणांत आमी ती सकत आमी ती आपणा जाय म्हणून कोण आमी येता तांतू पेद्रूक पुरा गोत्तालो ताका तूं तो म्हणटा आमी सोडून वचना सोम्या सोडून वचोंक साथ दित ना आज हें सुरू केल्यार रेतीर मंदिरांनी पुरा फाल्यां ते रेतीर मंदिरी खाली पुण्य ना ते पळया तुमी खाली जेजू क्रिस्ताचे रायचियसनेस ऑफ गॉड देवाचे नितीवंतपणा विशयान शिकोवंक सुरू केल्यार नीज जावन देवाचे नितीवंतपण तुका केदाळा कळटा पळय त्या दीस जावन तूं कालें करताय म्हळ्यार तुका आत्म्यान आनी सतान देवाक आराधन करूंक शिकताय तेदो मुसर तुका आत्म्यान आनी सतान आराधन करूंक जायना तेदो मुसर तुका आत्म्यान आनी सतान आराधन करूंक जायना केदाळा तुका जेजू क्रिस्ताचें ते एक नितीवंतपण देवाचें धर्मार्थ देणे तुका मेळ्ळें पळय तें तुका उडासाक येता देवा म्हज्या सोम्या हांव पातकी सोम्या धर्माक तुवें म्हाका एक दिलाय न्ही सोम्या हें तुका तुका सदां न्हीत तुज्या काळजा मुखार येता तुज्या दोळ्या मुखार तें येता तुज्या काळजाक तें दिसता आज आमकां जाता की देवाक स्तुती करूं देवाक स्तुती करतना आमकां न्हीद येता कोणी की क्लॅप मारतात म्हूण आमी मारता सोडल्यार न्हीद जावन आनी कितें जाता हें आमकां कळा जे मोगाच्या भाऊ भयणीनो न्हीद जावन आज खंय आसा आमी हें पुरा ही पुरा इतले गिफ्टां इतले धर्मार्थ देवान दिल्लें कालें वरां गिफ्ट म्हणटात पळय हे सगळे ते अनुभव करनात कोण पाऊल पेद्रू तांकां मात्र गी तांणी शुभ वार्ता प्रगट केल्ली हर एकल्यानी कोणाय नाच जावन वचो हें तुमी अनुभव करीचे कालें पातकांच्या बॉक्साने नितीवंतपण सर्ग सस्नाचे जिवीत पवित्रत्व हे सगळे तुम्ही अनुभव करीचे ताका ते आयिल्ले ह्या संवसाराक तुम्ही हांगा गांवांत पुरा येवन बरें सेट जायचे म्हणून तांच्या आलोचन नात एक गिफ्ट जावन आसा एक आत्मीक वरदान आत्मीक गिफ्ट एक हिट्टच दिलां देवान पुरा कितें जाय तुका सर्गा वचून आनी हातूं आहा पळय उडास दोरा हातूं तुका ह्या संवसाराक कितें जाय तें पुरा आसा आतां आमी तशें जाल्यार जेजूक हें दिना पुरा दिता हातून तूं आसा तें तुका दिसना कितें जाय तें हर एक तुजें गरज तो हर एक
एक आमकां आमच्या कितें गरजांक जाय तें एक तो दिता. पूण ह्या किट्टांतूच तें आसा. पूण आमी कालें करता म्हळ्यार न्ही न्हू. आज आमी इसाचे म्हळ्यार आमी तितले संवसाराक लागीं गेल्या. संवसाराचो मोग करनासतना संवसाराचो मोग करनासतना देवा जावन आमी पयस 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 वयता. आमी कालें करता म्हळ्यार थोडे आमकां कितें कोणाक कुमोग जाय आमी चिंता हें कुमोग केल्यार आमी सर्ग ना. साथ दितना आयतार एक मिसा वचोन कालें म्हाका एक सांगलां ताका मेळचें. तुमी दर निसारा तूं काल्याक मिसाक येताय निसारा ताच्या ना. आमचो बाप्पा जोर करता नाल्यार कालें करतात वसाजेत ते आयतारा काही दो सायबा नाल्यार मनाक समाधान ना. आमी तेंच जाप दितलो काल्या म्हाका मिसा वसाजेत सायबा नाल्यार म्हाका कामांतूच समाधान ना. ताका न्ही मिसाकेचें काल्या म्हळ्यार जेजूचें रगत आनी तो उंडो वयर उखलतना म्हळ्यार हो मेला जेजू मुजे पासोत मेला. सोम्या तुका अर्गां तूं मेलाय सोम्या मुजे पासोत. हे हांव उडासा काडटा. उडास काडूं घेचें. उडास काडून तुका अर्गां दिवंक घ्यायचें. सोम्या तुजे पासोत हांव जियेतां. गेल्या हप्त्यांत हांव आज मुसर हांव जियेलां. परतून सोम्या हांगा बोळ मागोवंक आयलां. परतून हांव जियेतां सोम्या तुजे पासोत. एकच उद्देश सोम्या हांगा आयिल्लो तुज्या त्या कश्टा मरणांत हांवें वांटेली जायची. हांवें सर्गाक घ्यायचें. ही तुजी खुशी न्हय तें हांव करनासा सोम्या. ताका हांव आयलां. हे मीस बलिदान भेटोवंक आयलां आमी काल्याक आयला. हें तांकां वतालें शिसांक आनी पुरा. ताका तें सोडून वचोना. पयलें धांवले जावं पुरो. पूण मागीर तांणी तांकां पवित्रोत्म आयल्या मागीर तांणी धरलें पळय. हे पाऊल पुरा पवित्रज्ञ ताका कोणें शिकयलें? गामेल्यान शिकोवना जाय तें. गामेल्यान शिकयल्लें पुरा धर्मशास्त्र मात्र. हें देवानच ताका उगडापे गेलें म्हणटा. देवान देखून आमी हांगा आनी कितें आसा मुखार आमी ध्यान केल्यार पळया तितलेंच न्हय आमच्या कश्टान वरांत आमी संतोश पावता. कित्याक कश्टान वरां सोंसणीकाय. कश्टान वरां कितें आन्न येतात? जेजूचो मोग आहा पळय. आमी कितलें ध्यान करता आनी त्या मोगा पासत आमी काम करूं सुरू. आतां सोंसणीकाय जायचें म्हळ्यार सोंसणीकाय येना जायते. तुमी मागल्यार येना सोंसणीकाय. तुमकां सोंसणीक जावंक जायना. जेजूचो मोग तुमी अनुभव करतात न्हय. जेजूचे कश्ट मरण पुनर्जीवन जेजूक पळयतात न्हय. आनी पळोवन त्या कश्टांत आमी वांटेले जाता. आनी ह्यो मोग उरिल्ल्यांक हांव परगट करूंक हांव सुरू करता म्हणटाना तुका गिफ्ट मेळटा सोंसणीकाय. बेश्टे गिफ्ट पुरा आमी सांगले बरी देव दिना. ही सोंसणीकायची गिफ्ट कोणा जायचे जाल्यार जेजूचे कश्ट मरण अनुभव कर्ण जेजू खातीर तो जियोंक प्रयत्न करता. आनी त्या दाळा कान जाता म्हळ्यार तुका घरांत हाडून धाडसांनी स्टार्ट जाता. त्या दाळा जेजू तुका सांगता तोंड ना पूण बोस. खंय सांगता तुजे अंतस्करणां सांगता. त्या दाळ तूं कान सोंसणीक जाताय. आनी सोंसणीक जाता तुका कानचुला मारल्यार जेजूक तूं पळयताय. जेजू म्हणटा ह्यो गोत राव काही हे करनाका तुका उलोवंक वचूना. आनी कान जाताय तुका आळे सोंसणीकाय जाता. तिरासान सांबाळटा. तिरासान म्हळ्यार कालें घट्ट रावचें. कोणी कालेंय केल्यार म्हजी एकच आशा सोम्या खातीर जियोवंची. आज जेजू क्रिस्ताचो मोग परगट करतना हें कोणाय की मेळना. जेजू क्रिस्ताचें हें पुरा धर्माक तिरासान सांबाळचें. आमकां जाता की तीर रावोंक. जेजूच्या मोगान तीर रावोंक जाता की. आतां आमी इतलें सांगता न्हय मागणें पुरा करता. जेजूच्या मोगान आमकां तीर रावोंक जाता की जायना. कित्याक? जेजूचें नितीवंतपण आमी अनुभव करूं ना. जेजूचें नितीवंतपण अनुभव केल्यार मात्र थंय तिरासानेन रावोंक जाता. कोणी खालें म्हजी बायल गेल्यार वचून हांव मात्र एकच उद्देश. पेद्रो म्हणटा न्हय आमी आमच्या बायले भुरग्यांक पुरा सोडून आयल्यांक आमकां मेळटा की खंडीत. जेजू म्हणटा खंडीत तुमकां मेळटा म्हणटा न्हय. म्हळ्यार तशें म्हळ्यार तांणी बायलें सोडून तांकां जाय जाल्लें दिलां. आनी पळया आनी ही तिरासान आमच्या बरवोशाचें मूळ जावंक पावता. आमी खंयचें बरवोस धरला? सर्गा विशान न्हय. आमी सर्गाक वयता. सस्नाचें जिवीत आमकां मेळटा. जेजूच्या मुखार देवा मुखार आमकां उबें रावंक ताच्या मुखार बसोंक एक आमकां अवकाश देवान कर्णी दिला. हें आमकां मेळटा. आनी हें आमी जाणाव. आनी कितें म्हणटा असलो बरवोसो आमकां निराशी करिना. असलो बरवोसो आमकां निराशी करिना. आनी आमकां पवित्रोत्मय देव खंडीत देवाचो कोणें मोग केला जेजू क्रिस्ता मुखांतर देवाचो मोग करूंक आमकां जाता. देखून असलें इतलें देवान आमकां कर्ण दवरलां. देखून आमी देवाक अर्गां दिवया. आमेन.